love coming. Kalani Ketan, ya sosten, o karyakram jo hanga organize kela, ekdam bora karyakram ani first time magdisa aje duet competition, eh bab Michaelan pudakar geun gela ani Bangalore je lokang involve kurun. Don dis pehle hanga Asmitai, ya picture aje pehlo premier show hanga dallo, taka upasthit aslo. Bab Eric Ozer, taje tane pudakar geun tya kalant picture karpa khatir try kelo Bangalore. Ani kognizo moment kare artan Bangalore bare mote pramanacher karpak bab Eric bab o responsible age yaad jata ki hav Bangalore gelo vishwa kokni kendra ye goyat na pun Bangalore asa sagya jagatle kokni ke ani bab Eric bab Dayanand pai basti vaman chanoy ani tya velacher pudakar gelo inauguration karpa maka apello manav pavel an tyanna dane maka aple ap tagele kalangan manun sansta asa ते कलांगणा घरून ताणें दाखयलें म्हाका कशे पद्दतीन ताचो ऑर्केस्ट्रा आसा कोंकणी तशी कातरां करता म्हणून हांव तुका वालोर दिता की तूं मेंगलोरा वचून गोंय आनी मेंगलोर हातूंत भितर ब्रिज बांदपाचो प्रयत्न केलो म्हण तुका अनुभवणीत परवी आनी हाज्या प्रकार अशी बरी कार्यावळी तुवें हाडच्यो आमचो सदांच तुका तेंको आसतलो अशें सांगता आनी देव बरें करूं थोडेशीं उतरां मागता आमचे मनाचे सोयरे दामनायक हांचे कडल्यान कलानिकेतन हांणें आयज घडोवन हाडिल्ली संस्कृतायेचें दायज ही कोंकणी गीताची कार्यावळ आनी ताचें ग्रँड फायनल आनी त्या फायनलाक आमचे मोदी आसात एक्स चीफ मिनिस्टर दिगंबर कामत म्हजो इश्ट मायकल ग्रेसियस आनी बाकी सगळे तुमी पत्रकार आनी सगळे मोगाळ भावन 150 वर्सां जावन गेली पांय तियात्रीसर 150 वर्सांचो एक इतिहास जर पळयलो जाल्यार आमकां एक सांगून दिसता की ह्या मनशान कोंकणी जिती दवरली तियात्र जितो दवरलो आनी त्या मनशान येदी व्हडली क्रांती केली रिफॉर्म केले तो आयज हें सगळें जें आमी कोंकणीन उलयतात आनी ही सगळी माची आमी गाजयतात ती त्या मनशाक लागून आनी त्या मनशाच्या नांवान ह्या माचयेर आयज आमी उबे आसात ह्या माची ताज्या नांवान हांगा आसा हें हॉल तेन्ना सायबान चीफ मिनिस्टर आसतना त्या वेळाचेर नांव हांगा दवरलें आनी एक बरें काम केलें मुद्दमून सांगता कळपाक जाय आसता आमी कितें मिस्टेकी करता त्यो रोखड्यो याद उरता बरें काम केल्लें कोणाक याद उरना तियात्र अकाडेमी उबी केली तियात्र अकाडेमी आसा आयज तें तियात्र जितें दवरुपाक लागून कोणें तरी चिंतलें ताका फायनान्शियल एलोकेशन फंड एलोकेशन दिलो आनी हें तियात्र जितो दवरलो आनी ह्या तियात्र अकाडेमीच्या मार्ग हातूंतल्यान नवे नवे कलाकार घडपाक जाय नवी नवी हें येवपाक जाय भुरगीं मुखार येवपाक जाय आनी एक माची उबी करून दिल्ली आसा खूब जाण तातूंत भितर आशिल्ले तोमाजीन कार्दोज आसूं आनी कोण आसूं सगळे आसात आनी म्हणून साश्टीकारांनी तियात्र जितो दवरलाच गोंयकारांक तर तातूंत भितर आपली हें घातलें सगळें आनी म्हणून जेन्ना मायकल ग्रेसियसा सारको मनीस जेन्ना कला निकेतन आपलें एक उबारता आनी हें संस्कृतायेचें दायज फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता म्हणून ताका हांव तोखेतां आनी तुजें हांव कॉंग्रेच्युलेट करता अभिनंदन करता अशी कार्यावळ फुडें व्हरपाक जाय लोकां मदीं वचून हें सगळें जितें दवरपाक जाय म्हगेलो भुरगो कोंकणी कातरां म्हणटा कित्याक आमी आयकता म्हणून हांवूच जर आयकनाशिल्लो म्हगे भुरगो खंय म्हणटलो तो हिंदी पिक्चर अशें म्हणटलो त्या पेक्षा आमी आयकता म्हणून तें म्हणटा तुवें दवरलो म्हणून हें म्हणटले आनी ही अशीच फुडें व्हरपा खातीर तुवें केल्ल्या कामाची तुका तोखणायता आनी देवा कडेन मागता की कोंकणी जिती दवरपाक जो आमी प्रयत्न करतात असोच उरचो आनी ती शासनाची उरची देव बरें करूं दामो भाग नायक आमचे मुखेल सोयरे दिगंबर बाब कामत आनी आदले आमदार मानाचे सोयरे दामो नायक हांकां आमी कार्दंतान दिनवासतात तांकां आनीक एक मिटींग आसा हे खातीर ते बेगीन वेतात